जे घर आमचें तेजें मातशें करून दिवंक जाय. हे जागे मोडांक पावलो आनी तिका आदार कोणाचो पडत ना. ती बाबडी आतां इतके मेहनत करता हे करता पारे बिरे सगळे करता अंदू कोसळां शकता ते घरार पडलेले अंदू मोडोंक शकता. तेजो भुरगोय तसो आहा तसो आनी कोण सपोर्ट करिना न्हू ते कोणी करूंक जाय न्हू ते सरकारान पळोवंक जाय एक्चुली न्हू आमी आपल्या वोटिंग वखदार रावता म्हटलां मागीर कोण हे करता ते वोटिंग वखदार आमी रावता आनी ते सांगल्या कोण करिना न्हू मागीर तिका तर खरीच गरज आहा. पावस गेल्यार बरो गेल्यार बरो आहा तिचो ते भिंती सगळें हें जालां. तेच पयले आनी कोसळ्यो गॅस लावून गेलो तिचो दिसता. त्यामुळे पेड पडत जाल्यार ती बुतर गावतली चिरडोन सारकी. सुहासिनी शिरगांवकर. आमी मोडक्या घरान रावता. भंय ना धैर्य नासतना रावता. कशी रावता आनी कितें तें तुका खबर. सो आतां केन्नाच्यान अशें जालां हें? हे आतां 2-3 वर्सां जालीं अशें आसा. गेलो तेन्ना वाऱ्याक पडलेले न्हू ते हे 25,000 दिले बाबू शेजयताले म्हणून काय पळोवन कोणी दिल्ले? बाबू शेजयताले. हां हां हां. सो तुमी कंप्लेंट बीन केल्या की आमचें घर अशें आसा म्हणून? कंप्लेंट केल्ली मामले जागा. कितें तेणी सांगलें? काय घेवंक ना हे. सो तुमच्या घरान जोडपी कोण ना आतां? ना तुमी आनी दोगांच हांव आनी चलो. ओके आनी कोण ना? ना. सो तुमकां आतां कितें मदतीची गरज आसा? हय. सो तुमी कितें डिमांड करता आतां? की तुमचें घर तुमकां बांदून दिवचें? हय. सो आतां ऑलमोस्ट 3 वर्सां जालीं म्हणटा. 3 वर्सां जालीं ते वारो पावस येयलो तेन्ना मोडला. ते मेरेन ते तशेंच आसा. कोण करपी ना आनी कोणाची मजत ना. सो तूं आतां कितें सांगपाक सोदता? हा तूं कितें सांगूंक सोदता? घर बांदून दिवपाचें. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.